पवित्र कुसाचे कुरिये यार आमकां आमच्या देवा आमच्या जिस्मांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. O nod Bapa kani puta ani Spirit Santa so adi to so zata soda sarvo da osheza Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria Vipa Deva Marike Tuchika Kote Chedone Eka tudice mai Deva Baba Chamoga Chedube Pole tuja Buddha Chegae Maria
तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे बाप्पा आणि पुत्र आणि Spirit Santo so adi to so soda सर्वदा अशेसा हे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा मोगाचे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यामुळे काळिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुत्राचे गाये
तुझे गातो तुझे डोले गातो तुझे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काटिके तुझे गातो तुझे डोले गातो तुझे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर काटिके तुझे गातो तुझे डोले Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva bapaच्या मोगाचे दिवे बोले तुझ्या पुताचे गाये Kakutiche mai Deva
तुझ्या पुताचे गाये Onot Bapa kani Putra ani Spirita Sancta
आमच्या बापा स्वर्गा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाला एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन नोमान करूं तुझ्या काळजाक सोंतोस दिवच्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. आयज आमचे मदें फादर ऑर्लांद मार्कीस आसा पादवीकार रेईस मागोस सिगोजीचो ताका आमी आमचे मदें येवकार दिता. आनीक आयचे मिसाची मांडावळ करतात फाब्रिका आमचे इगोजेचे तसोच कॅरिस्मेटीक आनी इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप. आमी मागुया एंथनी आनी एनी कोरिया हांच्या काजराचो दीस सेंट जॉयल आनी जोलिना पेरेडा तांचेय काजराचो दीस आनीक जोझफ फेर्नांडीस सुर्गेस ताचो वाडदीस आनी एंथनी फ्रांसीस डिकोस्ता ताचोय वाडदीस तोय बी सोंपला आनीक मारिया डिसोजा आनीक लॉरन्स लोबो हांचेय बी वाडदीस. देवान हांचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूंक सायबिणीचे मजतीन तांचे पासत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सर्वस्व प्रितीच्या इश्टानो आयचो विशय एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार येवंक आमचे शिराव. आयज आमी मिसाच्या पयल्या भागाचेर नियाळ करता. सुरवातेची निवडणूक आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना आमच्या मिसाक सुरवात जाता. एकठांय जावन आसा एक मोगाची कोडणी. आमी तरेतरेच्या सैमाची एकाच मनान एकाच काळजान जेजू मुखार मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जाता. सगळे आमी जेजूची कुदाड आमकां एक जावन जेजू सरशें येवंक उगडास कोत्ता. सगळे भेदभाव जाती काती सोडून मनशान देवाचेर भावार्थ दवरून पावलां मारूंक भोव गरजेचें. एकाच मनान एकाच काळजान ल्हान भुरग्यां भाशेन आमचे प्रश्न देवा मुखार घालुया. आयज आमच्या पियेदाद सायबिणीच्या नव्यानाचो पयलो दीस आनी ह्या सुरवेतीच्या निवडणुकेंतल्यान एक समुदाय कसो ह्या मिसान वांटो घेवंक बापाची कृपा ह्या मिसान मागुया. एकाच मोनान एकाच काळजान हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक एक फामील कशें आमी एकठांय जाल्या. पूण जायते फावट आमचे मोदें आमी भेदभाव केला, वेगळोचार केला. आनी जायते फावट जेजूय आमकां म्हणटा जेन्ना तूं मिसाचे भेटेक येताय तेन्ना कसली दुस्मानकाय आसा जाल्यार वच पयली शांती कोर आनी उपरांत ये आनी तुजी भेट देवाक भेटय.
तर ह्या वेळार आमी हे बेटेंत वांटो घेवंक तयारी करता आसतना पातकांची दूख धरुया, पातकांचे बोगसणे मागुया. कोणें आमच्या मनान काळजान आसलेल्या दुस्मानांक बोगसूया आनी हे पवित्र मिसाचे बेटेंत वांटो घेवंक तयार जावया. आमी असोक पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सौर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच आंकवार मरे सगळ्या दोतोरांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko. Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somia kakutko, somia kakutko, somia kakutko. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी बागयोन निती आंकवार मारेचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. एझेकियल प्रवेदाच्या पुस्तका वेल्यान वाचप. ह्या भायर मनशाच्या पुता आपले तोकलेंतले संदेश घडोवन दितात त्या उज्या पोरचेच्या बायलां वाटेन पळय. तांचे आड हो संदेश दी अशें सांग. सोरेस्पो देव अशें सांगता. मनशाचो जीव आपल्या फासांत सांबाळूंक आपल्या सगळ्या मनगटांक फिता शिंवतात आनी सगळे उंचायेचे मनशांक ओडण्यो करतात त्या बायलांचे कोठा कोठा. म्हजे पोरजेचो जीव काडूंक तुमी भोंवतात आनी तुमचो जीव सुरक्षीत दवरूंक सोदतात. थोडे मुठ्ठीभर जोव आनी उंड्याचे थोडे कुडके आपणाक मेळून घेवंक म्हजे पोरजे मुखार तुमी म्हाका बेमान करतात. मरण फावो ना तांकां तुमी जिवेशी मारतात आनी जिवी उरूंक फावो ना तांकां तुमी जिवी दवरतात. म्हजे पोरजेक तुमी फोटी मारीत आसात कित्याक फोटींक कान दिवंक तिका बरें दिसता. बरें तर सोरेस्पो देव अशें सांगता. पळयात, तुमच्या फितांनी तुमी दुसऱ्यांचो जीव काडूंक सोदतात तर हांव तुमच्या फितां आड आसां. तुमच्या हातांतलीं हांव तीं ओडून काडटलों आनी अशीं शिकाऱ्याचीं सुकणीं जाल्ले परी तुमी दवरतात ते जीव हांव सोडयतलों. तुमच्यो ओडण्यो हांव पिंजून उडयतलों आनी अशें तुमच्या ताबांतली हांव म्हजे पोरजेक निवारतलों.
ह्या फुडें तुमच्यान तांकां तुमच्या फासान दवरूंक जावचें ना. तेन्ना हांव सोरेस्पोर म्हूण तुमकां घुमून येतोलें. प्रमाणीक मनशांक भेंगडावंक हांवें कांयच करूंक नासता. तांकां तुमी फटयतीं, बेंग घालां आनी आपलो जीव वाचूंक पावची न्हय म्हूण खोट्या मनशांक आपली खोटी चाल सोडून दिना जावंक तुमी धीर दिला. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सोरेस्पोरान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. सगळीं म्हणुया, सोरेस्पोरान आपली सोडून राष्ट्रांक परगोट केली. सोरेस्पोराक रोचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं ओचोऱ्यां उजवी आतां बोळान आनी पवीत बावल्यान जैत व्हरून सोडवून दिली. जबाब. सोरेस्पोरान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. इस्रायलाच्या कुलिटांय आपलो तीर विस्वाशी मोग मौनान दवर सोरेस्पोरान आपली सोडवून परगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सोरेस्पोरान आपली सोडून राष्ट्रांक परगोट केली. शेकान शेक पिर्तुमीचेर देवाची सोडवून फांकली. आख्खे पृथ्वी गणगणान सोरेस्पोराच्या मानांक खुशाल गितां घडोवन गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. सोरेस्पोरान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. सगळे उबी रावया. Soy Soresporan, soy Soresporan, soy. Soy Soresporan, soy Soresporan, soy. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें कोरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. Soy Soresporan, soy Soresporan, soy. Soy Soresporan, soy Soresporan, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. लुका परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. त्या दिसाक तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाउस नांवाच्या गांवांक वेताले. आनी जे सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें, तो एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद आपुणूच लागीं सरून तांचे बरी चलूंक लागलो. पूण ताका वळखुना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणली तुका ख्रिस्ता. प्रेदेच्या बाबा म्हणिनो, आयज आमी विसाचे पेटेची ओळख घेवंक आनी हीच मिसाची बॅट समोरोमोंक एकठांय जाल्या. पयलो भाग आमी मिरवणूक करून गायन करून भितर सरल्या. आनी गायन करून आमी म्हटलां, एकाच मोनान एकाच काळजान देवा मुखार आमी आयल्या. आनी आमी सगळीं यात्रेकारां, पिलग्रिम्स आनी यात्रेकारां कशें आमी पुरसां काडून चलून आयल्या. आमी दाखयता की आमी ह्या संवसारान यात्रेकारां, आमची वाट आमी चलता आनी ह्या वाटेक देव आमचे सांगाता आसा. भावार्थान आमी आयल्या, देव आमचे सांगाता आसा. देखून गरजेचे देवाचे आसणे आमचे सांगाता आमी अणभवूंक
तर जिन्सां तरेचे ह्या सुरवातेच्या रितीक आमी वांटो घेता आसतना 6 भाग आसात. पयलो भाग जावन आसा मिरवणूक हो प्रोसेशन आनी ताचे बरोबर आमी एंट्रन्स हीम सुरवातेचें गीत करून आमी आयल्या. आनी उपरांत भितर आयल्या उपरांत हें दाखयता आमी यात्रेकारां सगलीं आमी ही आमची यात्रा कोत्ता आसतना ह्या यात्रेन देव आमचे सांगाता आसा. जसो देव इस्रायलाच्या सांगाता आसलो जेन्ना इस्रायल आपले पयण करता आसतना यात्रे करता आसतना देवाचे आसणे ती अणभवताली. जशें सुटकेच्या पुस्तकान आमकां हें देवाचें आसणें ओळखूंक मेवता अणभवूंक मेवता. देव इस्रायल पोरचे बरोबर आसलो म्हणलेलें आसा. दिसाचो तो एके भाशेन कुपांनी पिलर ऑफ क्लाउड्स ताच्या आसण्यान तांकां सांगात दितालो आनी रातचो पिलर ऑफ फायर उजाचो उजवाडान तांकां चलयतालो. हें पयल्या वाचपान आमकां मेवता सुटकेच्या कोण भाशेन देवाचें आसणें लोकां मदें आसलें आनी देव तांचे मदें आसलो. तांचे बरोबर तांचे यात्रेन तो आसलो सांगात करतालो. दुसरो भाग आमी पळयला भितर सरल्या उपरांत तुमकां नोमान केला. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं म्हटलां आनी तुमी म्हटलां सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. एके भाशेन देवाचें आसणें ह्या एकठांय जाल्ले पोरजे सवें आनी देवाचें आसणें यादनिका सवें आमी ओळखून घेता. देव हे पोरजे सवें आसा, देव यादनिका सवें आसा आनी देखूनच हें आमी म्हणटा तेन्ना आमी ओळखून घेता देव आमचे सांगाता आसा, देव आमचे बरोबर आसा आनी देव आमच्या बरोबर आमचे यात्रेन आमकां सांगात कोत्ता. आनी आमी सुरवातेक ओळखून घेतला देव आसा म्हणून देवाकूच पवित्रित्वेक आमी उलो मारता. मिसाची सुरवातेक सुरवात दिवंक म्हणल्यार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी ही पवित्र कुस्साची कुरू काडून आमी देवाक उलो केला, नोमान केला. ताचे आसणें तो आमचे सांगाता आसा. जशें आमी म्हणलेलें आसा जंय दोगो ते म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या जेजू म्हणटा हांव तुमचे सांगाता आसा. तर देवाचें आसणें आनी जेजूचें आसणें आमचे सांगाता आमी अणभवूंक गरज, ओळखून घेवंक गरज. आनी मागीर सुरवातेचीं उतरां आमकां वाचल्यांत आनी सुरवातेच्या उतरांनी आमच्या मिसाचो विशय आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार येवंक आमचेशी राव. सोंपेपणी एक मन एक काडीच जायना. वेगवेगळीं मनां आमचीं, वेगवेगळीं काळजां, वेगवेगळी जशी जात कात पडेन आसतना, भेदभाव करिनासतना सगलीं आमी देवाचीं भुरगीं कशीं ह्या मिसांत वांटो घेवंक देवा मुखार आमी येवंक आनी आमचे सांगाता देवाक राव म्हूण आमी मागता. हें मन घेवन हे मिसांत सुरवातेक आमी वांटो घेतला. आनी चवथ्या भागान आमी पळयलां पिराचिताची रीत आमी पातकी म्हूण ओळखून घेतलां आनी देवाची काकुतेचेर पातयोन देवा लागीं बोगसणे मागला. पिराचिताची रीत आनी ह्या पिराचे रितींतल्यान हेंच आमी ओळखून घेता. आमी वसोक आमी पातकी, आमी चुकल्या देखून आमी हांव पातकी जोण एकलो आमी पातकी म्हूण देवा मुखार ओळखून घेतला. देवाची काकुतीचेर पात येवन ह्या पातकी आमी म्हणल्या आनी ह्या पातकी म्हणून एके भाशेन आमी आमची ओस्कोताय देवा मुखार ओळखून घेता आनी देवाचें तोरपण आमी ओळखून घेता. देवाची काकूत कितली व्हड ती आमी ओळखून घेता. तर
देखून सांपातकी म्हणून हो सुमया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमया काकूत कोर म्हूण हो आमची मागणी घालून थोडीशी आमची अस्कोताय ओळखून घेवन देवाची काकुतीक आमी उलो मारला. तर देवान आमकां बक्षिल्या, देवान आमचें सगळें जायतें बरेंपण केलां देखून मागीर आमी देवाक मोहिमा दिता. घोडी ही मोहिमा आयज आमी म्हणना, पूण आयताराच्या आयतारा मिसांत वांटो घेता आसतना आमी देवाक मोहिमा दिता. आनी ही मोहिमा दिवन देवाची वाखाणणी आनी तूस करता. आनी मोहिमा जाल्या उपरांत पाद्री म्हणटा प्रार्थुया, जमात प्रार्थन मागुया. आनी तो मागुया म्हणटा तेन्ना आमी जोण एकलो आमचें हितेसांव ह्या मिसान घालता. जोण एकल्याचें हितेसांव. कोणें मीस कोणें तरी भेटयलां आसतलें तें पाद्री हितेसांव म्हणटलो, पूण हें सगल्यांचें सगल्यांचें हितेसांव आमची पर्सनल इंटेन्शन्स. त्या भायर पाद्री आपलें हितेसांव कोणें मीस दिल्लां ताचे खातीर मागता आनी हे भाशेन सगल्यांक मागूंक आपयता आनी सगल्यांची मागणी एकठांय करून एकूच मागणें तो कोत्ता. देखून ताका म्हणटा आमी कलेक्ट हो जमात प्रार्थन. सगल्यांची मागणी एक करून देवा मुखार दवरता. तर प्रेदेच्या बाबा म्हणिनो सुरवातेचे रितीन आमी कितेंशें अशें कोत्ता, सगलीं एकठांय जाता बरोबर, सगलीं बरोबर जबाब दिता, गायन कोत्ता. सगलीं आमी पातकी आमची अस्कोताय ओळखून घेवन देवाचे काकुतीचेर आमी पातये येता आनी आमची हितेसांव जोण एकल्याची पाद्रीच्या हातान आमी घालता. आनी ह्या जमात प्रार्थनेंतल्यान पाद्री सगल्यांची आमची हितेसांव देवाक उबारता. तरेच ती पयली सुरवातेची रीत हातून हे 6 भाग आसात. ह्या 6 भागांनी आमी वांटो घेता आसतना कितें गरजेचें, एक मन एक काळीस. एका मनान एका काळसान तुजे मुखार येवंक आमचे शीं राव. देखून सुरवातेक हांव म्हणटालो जेन्ना आमी मिसाची भेट भेटोवंक येता, कोणाचोय मनान राग आसा, दुस्मानकाय आसा, भेदभाव केस्तांव जाल्ले आसा, जेजू म्हणटा वच पयले शांती समाधान कोर, ये आनी तुजी भेट मागीर म्हाका भेटय. ह्यो दीक देवाक मानवतली, नाजाल्यार ती देवाक मानोवची ना. तरे भाशेन आमची भेट आयज आमी करूंक आयल्या, तर आमचें मन सगल्यांचें एक जावंक जाय, आमचें काळीज सगल्यांचें एक जावंक जाय. आनी एकाच मनान एकाच काळजान देवाक आर्गां दिवंक, देवाक दिनवासूंक, देवा लागीं आमची मागणी घालूंक, विणवण्यो घालूंक आमी एका मनान एका काळजान एक कुटूंब, एक फामील कशी देवाची क्रिस्ती फामील कशी एकठांय जाल्या. तर हो एकवट गरजेचो. आनी हो एकवट ना, देवाक आमची भेट मानोवची ना, देवाक आमची भेट पावची ना. देखून एका मनान एका काळजान देवा मुखार आमी येवंक, देवाक आमची जोण एकल्याची भेटवणी आमी करता आसतना सगलीं बरोबर आमी कोत्ता. देखून मी सोमेस्तांची भेट न्हय प्रायवेट मास न्हय, सोमेस्तांची भेट. सोमेस्तां आमी एकठांय जाल्या, सोमेस्त आमी देवा सांगाता, देव आमची सांगाता आसा म्हूण ओळखून घेवन ताच्या आसण्यान जिवंक आनी एका मनान एका काळजान देवा लागीं मागूंक आमी एकठांय जाता. जेजूय म्हणटालो जंय दोगो तेग न्हय पूण एकाच मनान मागतात तें तांकां मेवतलें, तें तांकां गावतलें. तर असलें गरजेचें तें आमचें एक मन आनी एक काळीज जावं. तर एका मनान एका काळजान हे भेटेंत वांटो घेवया आनी सगळे आमचे सवे आसलेले
दुस्मानकाय वेगळोचार जात कात भेदभाव पयस करुया. तर हांव आयलां मिसांत वांटो घेवंक जाल्यार सगळे एकवटांत वांटो घेवया. एकूच मौन आमचें जावं दी. देवाक दिनवासूंक, देवाक वाखाणूंक, देवाक आर्गां दिवंक हे मिसाचे बलिदानांत आनी भेटेंत वांटो घेवन आमी सगळीं देवाक मानवता ते भाशेन जिवंक. देवाचीं भुरगीं कशीं आमी एकामेका सोबेक आमची वागणूक आनी चाल जावंक हे मिसाचे भेटेंतल्यान जण एकल्या खातीर आनी आमी सगळ्यां खातीर मागुया. सोमेस्तांची भेट कशी एका मनान एका काळजान भेटूया. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो, आमचे आवडे, आमची मागणी देवा मुखार दवरूंक. सोमेस्तांच्यो गरजो अदीक करून पवित्र सभेच्यो गरजो, संवसाराच्यो गरजो, कुटुंबाच्यो गरजो, जण एकल्याच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप सायबान बिस्पांनी आनी मोटव्याशांनी जे देवा बापाचे बरेपण आपल्या जिवितान अणभवला ताची फळां आपले बरे देखींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. यो बाप आमकां जण एकल्यांक नांवान वळखता. आमचो जण एकल्याचो तो मोग करता. आयज आमी ह्या सुरवातेच्या मिरवणुकाचेर नियाळ करतना आमकां सगल्यांक एकाच मनान आनी एकाच काळजान बापा सरशी येवंक बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. दिसपट्टी आमच्या जिवितान मागण्यांतल्यान बापाक वेळ दिवन पवित्र पुस्तक वाचून मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवन हे तरेन बापाच्या मोगान सगल्यांनी वाडोन वचोंक देवा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आयज हे नोवेन भेटयतलेल्या फाब्रिका आनी कॅरिस्मॅटीक सान जोआ बाप्तिस्ताचे इगोर्जेचे हाचे वांगडी आपलो वावर एकाच मनान आनी एकाच काळजान चालू दवरून जेजूक आमचे शी राव म्हूण उलो मारूंक बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्यो एर गरजो ओगेपणान सायबीन मायेचे मोजतीन बापाच्या हातान घालुया.
सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे सुर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे मोगाड बापा ही आमची कालती मागणी आनी विणवण्यो तुजे मुखार आमी दवरल्यात त्यो दयेन आयकून घे आनी आमचे विणवणी तुजे मुखार पावूं आनी आमच्यो गोरजो कितें आमकां बरें आनी गरजेचें तूं बरें जाणय तूं आमकां फावो करतलोय म्हूण तुजेर विस्वास दवरता खात्री दवरता आनी ही मागणी आमी तुका उबारता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. उंडो आनी सोरो बापा आयच्या विसवाचेर आमी नियाळ कोत्ताना एकाच मनान आनी एकाच काळजान तुजे मुखार येवंक आमी प्रयत्न कोत्ता जायते गोंव दळून आनी जायत्यो दाकां रोस पिलून उंडो आनी सोरो तयार जाता तर आमच्या मोदें आसलोले वेगळोसार विसरून आमचे पवित्र सोबेच्या बरेपणा पासत आमी वावरूंक वो उंडो आनी सोरो यादनिकाच्या हातान घालुया म्हज्या बाबा म्हणिनोय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर मानून घेवं देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी तान जोल घेताना तिचें आंकवार पोण इबाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्याय पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटोणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात आयुबाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयवशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सौर काळे आनी सौर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पियेदाद सायबिणीक नित्यांक वारमारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव तुका वोद दिताव तुजी किर्ती परगडटाव आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणेक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाते आमचे ताळे मेळून आनोदान आमी तुजी स्तुती गायताव Povit, povit, povit Dolbaraco sorvesvoto Sorgane संसार बोला तुझ्याच वैभवा O sorgi तुका सोय सोय O sorgi तुका सोय सोय O sorgi, tu caso soy, sorves por navi, eta caso. O sorgi, tu caso soy, o sorgi, tu caso soy. O sorgi, tu caso बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले कुशेन कोश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडासाक करात वावडताचो गोट परगोटुया सोम्याचे जू आमी ओडलो काना आनी एका शीतले पियेता तितले पावटी तू वैभवाने सो आमी तुझे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्पुरा की वितिमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडासकोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास दरमल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां हे भाशेन आयज आमी उगडास करता. आपलो जोर दिसून म्हणटा सुर्गेस जोझफ फेर्नांडीस तशेंच सुर्गेस एंथनी फ्रांसीस डिकोस्ता तांचे आत्म्याची काकूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां तुजे इश्टकोत मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसुडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपल्या लग्नाचो दीस सुमरतात एंथनी आनी एनी कोरिया तशेंच जॉयल आनी जुलिना पेरेरा आनी मारिया डिसोजा आनी लॉरेन्स लोबो तांचे रुबी तांचो वाडदीस तांचेर आशिर्वाद घाल. अशें अंकवा मर देवाचे माय संगाती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी देव आमचे सांगाता आसा. तशें आमी पळयता इस्रायल पोरसान देवाचो सांगात पडयलो. कुपांनी देव तांकां दिसाचो सांगात करतालो. उज्याच्या खांब्या वरवीं रातचो सांगात करतालो. आनी एमावस वेताल्या शिसांकूय जेजून सांगात केलो पूण तांणी ताका वळखलो ना. पूण जेन्ना तांणी म्हणलें आमची सांगाता रावूंक यो वेळ जालो उंडो मोडटा आसतना तांणी ताका वळखलो. तर आमी सगळीं देवाची भुरगीं आमचे सवें आनी जोण एकल्या सवें हे भावपणाचें नातें वळखून एक कुटूंब क्रिस्ती कुटूंब कशें जिवंक देव आमचो मोगाळ बाप ह्याच मोगाळ बापा शिकयल्लें मागणें देव आमचो बाप म्हूण एकाच मनान एकाच काळजान सगळीं बरोबर मोगान ताका उलोव करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक सोडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासण. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेता आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संसाराचे पातळले आमचे काकूत कर, आमचे काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे
असो जेजू एमोसाचे वाटेर वेतेल्या शिसांक ताणें सांगात केलो आनी भाशेन तांकां सांगात दिवन शेकी ताणें तांकां आपली ओळख दिली. उंडो मोडटा आसतना तांणी ताका वळखलो. इस्ती देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सुम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Devahutor makan kita, Devahutor murun vata, Toshet sabka famosali, Erudini vata kami, Zatau bapa burkituci, Zatau kori babun sugli, Zatau bapa burkituci, Zatau kori babun sugli, Moga vadom zata misa, Tota gola, tota gava, Dom muslim bidunitso, Uzvaracha jivitato, Zata prithvi sachidivo, Zata sargar santos tuzo, Zata prithvi sachidivo, Zata sargar santos tuzo, Ukik lagon, pirik lagon, Babur lotan, duki mudo, Tolyami sonsar fulo, Duka puso, Duka puso, Dolce vata paron neso, Morva shachi diuli pedo, Dolce vata paron neso, Morva shachi diuli pedo. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांबाळलेल्या खातीर आमचे मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्या बेगोनी पिडेक सांबाळलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करून वैजांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडलां ते आमकां बेगोवनी हाडूंक पोरचे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा बागयो तांकवार मारेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गेच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. त्या सांकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. अशें बसुया. हांव फादर ऑलांदाक दिनवासता आमचे मदें येवन आनीक एक पावटो येवपाचो आसा. तर आयज देवाची उतर आमकां पुरगुटलें आनी मिसाची भेट भेटयल्या पासत. तशेंच दिनवासता फाब्रिका आमचे इगोजेचे आनी कॅरिस्मेटीक आनी इंटरसेसरी ग्रूप आनी मिसाची मांडोबल बरी भाशेन केली. मिसांनो आतां मीस जावन कॅन्टीन आसा आनी हे कॅन्टीन मोयकावाडो नॉर्थ आनी सावथ ह्यो दोनूय समुदाय करतात. आनी हे कॅन्टीन कित्याक घातलें आसतना आमी जाणा जायतो दीस पे जाता समुदायान आनी लोक बोड मारता पोत्ते पोत्ते पयशे काडून घेतात. तर जो फायदो हे कॅन्टीनाक जातलो तो जावं फुलां हाडपाक कसलीय समुदाय एक्टिविटी आसा तांकां. तर तुमकां हांव मागतां तांचे तुमी घेवचे आनीक हांगा तुमकां खावंक नाका जाल्यार घरा व्हरून खायात पूण मातशें घेयात तांची वस्तू खावपाच्यो. तशेंच आमचे यूथ थोडेशे गेम्स करतले तांकां तुमी आदार करचो आनी कॅथेकिस्ट हावजी करतले. इल्लोसो वेळ आमी रावया. पावस गेलो आतां पावसाक भिवन धांवू नाकात घरा. इल्लोसो वेळ रावात आनी भाशेन तुमी इल्लोसो वेळ सातुले म्हणून रावता. हे आमच्या नोवेनाक कॉन्फ्रार भाव कोणाक जावंक जाय ताणें वेस्परा दिसाक आमी ताका कॉन्फ्रार करतले. तर मागता न्यू मेंबर्स आसा तांणी कोणाक जाय तांणी जावचें पूण आदले मेंबर आसात ते दिसतीच पडनात. गेल्ले फेस्ताक दिसती पडनात आनी आतांय बी. तर न्हय बेश्टे नांवाचे कॉन्फ्रार कशें पूण तुमकां हे भाशेन चान्स पडटा पयले फेस्ताक आनी आतां. तर मातशें तुमी कॉन्फ्रार म्हूण लोकांक मातशें दाखयात आनी न्हेसून तुमी येवचे ह्या नोवेना दिसांनी. उबी रावया. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या एकवटान भाव भयणी कशी एकचारान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
मग आमचे पासून भोवपाक घेवन पियेदात साहेबिणी आमकां फावो जावचे देवास प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बाबा आमकां तुज्या भुरग्यांक सुद्दां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन ती आंकवारी मारेची विनवणीन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणचो संतोष भोगूंक आमकां पावय आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन देवाचो तर आमचे सोबे आसूं आमची माय तूं आमकां सोदाच पातकान पडून काले सापडून तूं आमकां साडी नाका पियेदासाय बीन आमची माय तूं आमकां सोदाच पातकान पडून काले सापडून तूं आमकां साडी नाका तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजें दयाळकेन आमचेर पागोर दान आमची पागोर भूक आमची निवड तुज्या हुस्क्यार गो सदांच उलोव तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजें दयाळकेन आमचेर पागोर दान आमची पागोर भूक आमची निवड तुज्या हुस्क्यार गो सदांच केलो पियेदासाय बीन आमची माय तूं आमकां सदांच जाय पातकान पडून काले सापडून तूं आमकां साडी नाका पियेदासाय बीन आमची माय तूं आमकां सदांच जाय पातकान पडून काले सापडून तूं आमकां साडी नाका